सरपंच नीता कांदोळकर। आज म्हाका असो प्रश्न येयला की आमची झर ही कशी आसा। आमची झर खरीच सुंदर अशी झर आसा आमची, आनी आताची झर न्ही ती म्हाका दिसता गेल्या 200 वर्सांची झर आसा ती झर आमकां म्हणजे पयलीं खूब तेचेर अशे कपडे धुवप बिवप चालू आसले। आतां मातशें कितें जाता, उदक हे सेप्टीक सगळ्याक आसता कारणान मातशें तें उदक मातशें पिड्ड्यार जाल्ल्या हितून तेतून आतां चड अशें यूज जायना। पावसानूच फक्त कितें आसा, भुरगे अशे ती यूज करतात स्विमींग करून। आनी आतां आमकां अशें दिसता की ती बरी जावची म्हणून गेल्या वर्सा कोमनीदाद आनी आमी पंचायत आनी बायोडायवर्सिटीचे हे येवन ती रिपेर केल्ली आसा। पण अशी बरी जशी करतली जाल्यार तेका कॉन्क्रीट घालपाक मेळना, त्या कारणान ती अशी म्हणजे ती सारकीच अशी जावंक जाय म्हणून आमी आतां बायोडायवर्सिटीचो हेल्प घेवन ती सारकी करतली आनी सगळ्या लोकांक ती वापरूंक अशी मेळटली अशें हांव हे दिता।